आमी खूब पयशे जेवपाचेर मोडटात, कित्याक आमी दीसभर पळयतात की बर्ड्स एनिमल्स सगळे आतां जेवणा खातीर सगळो वेळ खर्च करतात. आमी पयशे वाचोवंक जायना, आमी बरें जेवणाचेर मोडूंक जाय, बरें जेवपाक जाय, बरें खावपाक जाय, रुचीक खावपाक जाय. आनी पयशे आतां वखदां खातीर आनी हॉस्पिटला खातीर आमी सांबाळून दवरपाक जायना. म्हणून सगळ्या गोंयकारांक इस्टर संडेच्या दिसा म्हजो संदेश आसा की खूब पयशे मोडात, बरें जेवणाचेर मोडात, घराय जेवात. ज्या ज्या हॉटेलांनी भायर बरें जेवण मेळटा, बऱ्यो वस्तू मेळटा, बरे खाद्य पदार्थ मेळटा, ते स्विगी झोमॅटोचेर सारके सिलेक्ट करून ऑर्डर करात, टेस्ट घेयात, डिसायड करात खंयचें बरें आसा, खंयचें वायट आसा, आनी त्या प्रमाणे तुमी आनी तुमच्या कुटुंबाक बरें बरें जेवण घालात. जशें आमी आयज हें पोर्तुगीज सार्दीन केल्लें आसा, गोंयचें ताल्ले, वेल्लुटाचें सुकें, गोड लोणचें, तळिल्ल्यो बांगडुल्यो, आनी हें लेपाचें हुमण, आनी हें आंब्याचें तिखट लोणचें. अशेंय तुमी करात आनी गोंयकारांनी सगळ्यांनी बरें जेवचें खावचें.